भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, श्रमधाम की जय, श्रमधाम की जय, श्रमधाम की जय, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्रमधाम। तर आज तुम्ही हांगा पावले आणि श्रमधाम हे आज काणकोणाच्या भायर आसा, सांगात आमकां। नाही, काणकोणाच्या भायर आसा इतल्या खातीर आमी श्रमधाम हो कन्सेप्ट आसा फाटल्या वर्साक आसा काणकोणाचें सुरवात केल्लो आनी 20 घरां आमी कंप्लीट केल्ली आनी तातूंतल्यान आमकां एक खूब प्रोत्साहन मेळ्ळें की आमचे राज्या कडच्यान प्रोत्साहन मेळ्ळें, आमच्या कार्यकर्त्यांच्यान प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी हो तसो प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सबंद गोवा भर ह्या विशयाची एक हायप वाडिली आनी अशाच काळामध्ये विधानसभा चालू आशिल्ली त्याच काळामध्ये पावसांत हें घर तृप्ती गांवकाराचें घर पडलें आनी विधानसभा सोंपतकर हांव आनी गणेश गांवकार हे गेले पयलें आनी त्या घराची दुर्दशा पयली आनी दुर्दशा पयली त्याच वेळार ठरयलें आमी हें घर आमी बांदुया अशा तरेचें करून आमी येयल्ले। नंतरच्या काळांत कितें आसा न्ही, आमचे गौतम देसाय बाकी आमचे नवी आमदार आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते आसा न्ही त्या लोकांनी तितलो जोर धरलो आनी आज प्रत्यक्षांत जें आसा न्ही काम आमी सुरवात केली आनी काणकोण सकून जवळ एक 50 वॉलंटियर आयिल्ले आसा आनी हांगचेय लोकल आयिल्ली आसा आनी प्रत्यक्ष आज तृप्ती गांवकाराचें घर प्रारंभ करून जें आसा न्ही आज आमी केल्लें आसा की दिसभराक जें आसा न्ही क्लीन देवड जें आसा न्ही पूर्ण गुन्यान जें आसा न्ही आमी पुराय करतले आनी फुडल्या एक 7-8 दिसां भितर तेका स्ट्रक्चर जें आसा न्ही पुराय करता असो हांवें करून आयिल्लो आसा। त्यामुळे आज प्रत्यक्षांत म्हणजे आमदार गौतम बाबा भटे सगळे आमी लोकल कार्यकर्ते आसात तांचे आभार व्यक्त करता। तशेंच आमी आमचे हांगचे जे कार्यकर्ते आसा की काणकोण भागांतले सगळे कार्यकर्ते आसा वॉलंटियर आसता तांचे हांव आभार व्यक्त करता की म्हाका ह्या सगळ्या लोकांनी असो प्रोत्साहीत केल्लें आसा जो विचार हांवें जुनो विचार आसा गांवचे गांवपण मनीसपण हे रुजोवपाचे हांव सतत प्रयत्न करतलो। आज प्रत्यक्षांत ह्या सगळ्या लोकांनी दाद दिल्ले आसा न्ही आनी एक म्हजो आजो म्हजो पंजो म्हणजे गांवचे जे बुदन ह्या लोकांनी एक आमचें ग्रामीण कल्चर जें आसा मनीसपणान जगपाचें आनी मनशाक एकामेकांक आदार दिवपाचें आनी हांव तेंच परत पुनर्स्थापीत करपाचें प्रयत्न हांव करता आनी खूब मोठो प्रयत्न हो इल्लोसोच प्रयत्न आसा की म्हाका ह्या विशयाक बळ सगळ्या लोकांनी दिवचें मेळत आसा की आनी हाचो स्लोगन कितें आसा तो 1 रुपया आमकां लोकांनी दिवचो म्हणजे कोणूय आसत जो सदन आसा ताणें किमान 1 रुपया दिवचो आनी एक दीस श्रम करपा खातीर येवचें हो आमचो स्लोगन आसा आनी त्या स्लोगनाक खूब बऱ्या लोकांनी दाद दिल्ली आसा। गोंयच्या सगळ्या लोकांचे आभार व्यक्त करता, वॉलंटियरांचे आभार व्यक्त करता। अशेंच तुमी सहकार्य करात आनी हो विशय आमी गोंयचें गांवपण मनीसपण रुजोवपाचो जीवन दवरपाचो किंवा ते फुलोवपाचें प्रयत्न करता। फाटीं आमी पळयलें की तुमची तोखणाय जाली, एके वशेन मदर टेरेसा आनी एके वशेन तुमी फादर, म्हणजे ज्या प्रमाणे एक बापूय कसो तुमी ह्या गरिबांक पावता आनी जेंची घरां तुमी उबी करून दिता। आज काणकोणच्या भायर येवन तुमी सुरवात केलेली आहा आनी अशी आतां कितकीच घरां हळू जातली आनी अशें तुमी सांगलेलें आहा आमकां की सगळ्यांनी जे श्रमधाम एक घर सुद्दां घेतलेलें आहा। नाही, ह्या विशया समजावंक आसा न्ही की खूब आनंद जाता की आमकां किंवा म्हाका आनी म्हज्या वॉलंटियरांक फक्त काणकोण तालुक्या पर्यंत सीमीत रावपाचें आमकां की सबंद गोंयच्या जनतेन आज कसो राजकीय क्षेत्रांत आयलो सभापती सारक्या पोस्टाचेर हांव आसा आनी एक मनीस म्हणून जे आसा म्हाजे कडेन खूब लोकांची अपेक्षा आसा आनी जी गोंयकारांची म्हाजे कडेन अपेक्षा आसा मनीसपणाची ती त्या मनीसपण जागोवपा खातीर आनी त्या लोकांक पावपा खातीर जे आसा न्ही की ताका मतदारसंघा पुरतो ताका लिमीट ना। म्हणजे फुडें जर म्हाका जर ताकद जर वेवस्थीत मेळ्ळी जर जायत न्ही म्हणजे लोकांचो विशय उखून जाल्लो न्ही गोवा भर घर बांदपाचें आमी काम सुरवात करतले की आतांय आमी फुडल्या काळांत आसली 100 घरां बांदता पळय ती घरां आसतलीं फोंड्या तालुक्यांत आसतलीं, धारबांदोड तालुक्यांत आसतलीं, केपें तालुक्यांत आसतलीं, सांगें तालुक्यांत आसतलीं, इवन सालसेत तालुक्यांत सुद्दां लोकांची हें आसा अपेक्षा आसा की आमी घरा येवचें। ज्या भागांत कार्यकर्ते आमकां सपोर्ट करते त्या तालुक्यांतले त्या भागांतले आमी प्रत्येक मनशाक मदत करपाचें पडटा। सदांच आमी पळयल्या ज्या प्रमाणे एक उत्साह आसता तुमच्या मदीं आनी सदांच आमी पळयलां की तुमी ह्या कार्यकर्त्यांक शिकयता की प्रत्येक आतां ह्या गांवांत येवन तुमी तांकां दाखयला कशें बाबा टायमार हें काम घेवचें आनी कशें टायमा भितर काबार करचें। आतां पावसूय फुडें आहा आनी आतां 20-22 घरांय कंप्लीट करपाचें आहा। कठीण काय ना आमकां स्ट्रक्चर जें आसा 4-5 दिसांक उबी करूंक शकता आमी फुडले
फिनिशिंगाचें काम आसा छप्पर स्ट्रक्चर उबी जातकच आसा न्ही ते एक सादारणचे 15-20 म्हयने उशीर जालो कांय हरकत ना पूण आमी जुलय 27 तारखेर म्हणजे माझ्या वाडदिवसाच्या पर्यंत आमी एक किमान 25 घरां बांदून तांकां लोकांक चावी दिवपाचो कार्यक्रम आसा ते आसा आणि 100% विशय सोंपतलो कारण ज्या पळोवन कार्यकर्त्यांचे बाकी लोकांचे सहकार मेळटा त्यामुळे म्हाका कठीण कांय दिसना आमकां फाटल्या वर्साक आमी सादारणशे म्हणजे 1 एप्रिलाक सुरू केले आणि सादारणशे आमी 15 जून पर्यंत जे आसा न्ही आमी 20 घर कंप्लीट केले. थँक्यू सर.